हांगा जाली ती असले केन्ना जावपा जायना आमच्या गोंयान तरी. इट्स व्हेरी व्हेरी सॅड सॅड डे पयर जाले ते ऑन कम्युनल बेजीस ऑन रिलीजियस बेजीस असले जावपा सुद्दां जायना हे म्हाका सगळ्यांक म्हाका दिसता हे बरें दिसना. आनी आमी गोंयकार सदां बरोबर रावल्ले आसा. आमी केन्ना चित्ता कोण कॅथलीक कोण हिंदू आनी कोण मुस्लीम केन्ना चित्ता हे विचार सुद्दां येवपाक जायना आपल्या आमच्या मनांत. हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. लास्टाक आमी सगळे एक आमी एक रक्ताचे एक हाडाचे एक मासाचे आमी एक सगळे ह्युमन बिंग्स. ह्युमॅनिटी इट शूड बी आवर रिलीजन. आमी लास्टाक सगळे मनीस बरें कोणी केल्यार लोक याद करतले बरें केल्यार फुडें वचपाक मेळटले सगळे बराबर आमकां शक्ती आमची वाडटली हे लक्षांत धरून परत एकदां हांव डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक नमन करतां. आनी हांव समजता तेजेच शिक्षण प्रमाणे आनी तेणें दिल्ले संविधान प्रमाणे आमी फुडें चलून बऱ्यांतले बरें समाजाचे बरें आमचेय बरें आनी सगळे लोकांचे बरें करून आमी फुडें या. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पँजिम.